एक न्यूज ऐकला की तुमचे आता खंय अर्दवर पयलीं खंय ब्लॉका वयल्यान अकालपट्टी जाला तुका कितें मेसेज येयला तुमची अकालपट्टी बीन कितें जाला आज मायनिंग जे आसा हे बीजेपीन वाट लायले कडेन आसा मायनिंगेचे आज दुधा धरण जो आसा पेट्यार वाट लायले कडेन आसा शुगर फॅक्टरी जी आसा ही पाड घालून उडयल्ले कडेन सगळी आमकां जे कितें व्यवसाय जो आसलो कितें कितें पोट भरून जाल्लो आज बीजेपीन सगळी वाट लावन उडयल्ले कडेन आसा लोकांक वयर उडयल्ले कडेन आसा आनी हांव चॅलेंज करता बीजेपी हेजेर कितें डिबेट घेवपा आसा आजाद मनीस तयार आसा जेरी लोक सगळे वचचे म्हाका रस्त्यार केन्ना दीस पडले व्हडले व्हडले लिडरांचे पूण आयज म्हाजेर पयले एकूय लिडर म्हाका दिश्टी पडना खंय आसा ते लिडर आमचे अमित पाटकार खंय आसा गिरीश चोडणकर खंय आसा जावं आमचो MP खंय आसा अमितीन बाबा क्वेश्चन करता डायरेक्ट ही मात वचपा जाय आसली आयज व्हरपा जाय आसली खंय आसा प्रत्येक टाइम आम्ही हेच आयकता इलेक्शन येयले फर्स्ट टाइम युरी तिकेट दिली युरी देड वर्सा दिसको मालवा गेलो सावित्री कवळेकर येयली ही मारून गेली लास्ट आमकां हो प्रसाद मोगार येयलो तेका बंद रुमार हांवें कोणे तिकेट दिल्ली केन्ना तो पॉलिटिकामध्ये केन्ना उरलो हांव पर्सनली तेका मेळ्ळो कितले फावटी गांवा भोंवया उलया कितें तरी करया म्हणून आज पासून तो येयना आनी फुडले इलेक्शन येतले आनी काँग्रेसीचे बॅनर घालतले गोळ्या घालतले फ्लॅग लायतले आनी तिकेट तेंकां बरें बंद रुमा व्हरून दितले हे कोण दितात ग्रीन चोडणकर प्रतिमा आसलो तुगे स्पश्ट येता हांव काँग्रेस खूद आमचे शिक्को मारलो आसा आनी हांव मायकाचेर केन्ना उलयना पूण आयज म्हाका दिसता पयर MP बस घालता MP इलेक्शन येयले ह्या गांवा भितर सत्ताले MP विरांटून चिंतपा जाय आसलें ह्या गांवचो काँग्रेसमॅन कोण खूब फावटी विजीट दिली ताणें म्हजें मन दुखलें हांव 30 वर्सां मायज काँग्रेसी काम करता आनी ओपनली सांगता तुमी मिडिया आसात ओपनली सांगता कोणा बरोबर काम केलें ना तें म्हाका सांगचें पण म्हाका तो एक मेळपाक टायम दिलो ना हांवें ब्लॉकाक फोन मारलो ब्लॉक म्हणपाक लागलो आपल्याकूच बायपास केलो जाल्यार म्हाका सांग काँग्रेस मुखार व्हरपाची कशी मी दिला हांव सल्यूट कित्याक तो एक काँग्रेसी नांवान कितें तरी बरें काम करपाक सोदता पूण तेच्या वयली लिडर ताका सपोर्ट करना आयज तुमी बॅनराचे पळयात तुमकां बॅनर लायिल्ले आसा तेणे लायिल्ले चंदुलो फोटो आसा सकयल चंदुलो फोटो आसा सकयल पूण आयज त्या मनीस पळयना कित्याक ना कितें बाब मातशें चिंतपा पडटलें तुवें आनी हांव तसो डायरेक्ट उलयतां मायक जावं वा मिडिया जावं कोणाच्या मदीं हांव डायरेक्ट उलयतां कित्याक हांव कोणाक असना कळ्ळें न्हू हेज पयलीं खरें तर कोण काँग्रेसीक लागून काम करतात न्हू सरळेन काम करचें लिपोवन बॅनरार लागून काम करचें न्हू आयज पळय सांगता बॅनराचे आयज सगळे पिक्चर हांव दिश्टी पडले आसा व्हडले व्हडले लिडर आमचे गोंयचे सामके युट्यूबार चलतात पयर MP इलेक्शनाक युट्यूबार हांवें पळयला युरिलो आलिलो पाटकारालो युट्यूबार आमी भूतवायज म्हण तें काम केलं हांव विचारता रिवर पंचायतीचो नंबर 1 वॉर्ड हो पळोवन तेणी खंयची भितर काम केलं म्हाका सांग म्हणटा हांव जेन्ना हांव मरे काँग्रेसी आसलो म्हाका 4 स्पॉट गाडी सुट्टाले घरा कडेन जावपाक तुगे फिटनेस भुरगीं आहाय पळय हिंगा कित्याक लागून हांव काँग्रेस मनीस म्हणून वचीत पाटील आयज जायतो वचनाचो न्हू तुगे मनांतलें सांगपाक सांगलें तुमकां सगळें हेजे मुखार काँग्रेस तर अशीच चलपाची प्रसादा सारका मनशा तरी घेवपाचो आनी तिकेट दिवपाची आनी प्रसाद आसो तसो घोली वचपाचो जाल्यार तुमी तें चिंतात आनी आमकां मुखार घालूं नाका तुका हांव डायरेक्ट सांगता तूं घेतना तुका आमी दिवपाक जाय न्हू ती तुका दिवपाक जाय न्हू ती तूं घेतना अशीच ती प्रसादाक घेतली बंद रुमार रावन सॉरी चड उलय आसतना तुगे मनांतल्यान तुका सांगलें थँक्यू चंदा ही मिटींग जी ऑर्गनायज केल्ली काँग्रेसीन केल्ली काय तुवें स्वताच्यान केल्ली ना काँग्रेसीन केल्ली चंदा म्हाका एक सांग लिडरां तुमी सगळे फोटो घातले सगळे अध्यक्ष आसलो सगळे आसले
तूं फेलियर ठरलो काय काँग्रेस खंय तरी लिडर फेलियर ठरले ह्या मिटिंगेक येवपाक? तितून लिडर फेलियर ठरल्यात कित्याक आमकां लिडरानूच मिटींग घ्या सांगले. पार्टी प्रेसिडेंट जो आसा अमित पाटकरान हेणीच ही मिटींग आमकां घ्या सांगली. तुवें वदा म्हणलं पळय बीजेपीन अशी वाट लायल्या तशी वाडल्या सगळं म्हारगाय वाडल्या सगळें वाडलं तुवें म्हणलें. काँग्रेस म्हळें तुवें सांग्यार ब्लॉक आसतना कितें एक्टिविटीज आनी कितें हालताले आवाज कितें केलो तुवें? म्हाका जस्ट 2 वर्स जाले कितें 2 वर्सांत फक्त जाल्या की काँग्रेसचो ब्लॉक दिल्यात. कितें आमगे प्रत्येक 2 म्हयन्यांनी 3 म्हयन्या ह्यो मिटींग ह्यो काँग्रेसीत जातातच. आनी प्रत्येक म्हयन्याक ही मिटींग जी आसा तुम्ही कितें केलें ब्लॉक रावन तुम्ही 2 वर्सां कितें केलें? सरकारा विरोध आवाज कितें उडयले तुमी? आमी आवाज प्रत्येक कडेन उठयता आसतातच. खंय आज मडगांव काडटात मागीर पणजी काडटात कितले प्रसार आमगेले. तुवें जे विशय घेतला ते एग्रीकल्चर आसा मेन विशय आसलो एग्रीकल्चरा लागून तुगे कितें स्टँड आसलो तुवें कितें तेजेर हें घेतलें? वता आमगे शुगर फॅक्टरी विशयाचेर उलयतात. मागीर आमी दुधाच्या विशयाचेर उलयतात. कितें मागीर मायनिंगेचेर उलयतात. सगळ्याक उलयतातच पूण सरकाराक काम हें जाल्यार पकड जाल्यार विषय सुट्टा काय तुम्ही स्वतः खंय वीक पडटा अशें तुमकां दिसता? आमी कित्याक वीक पडना काँग्रेसी सगळी तुमकां खबर आसा डेली चंदा तुका दिसना बरो आवाज कसो जाता काँग्रेसी चंदा तुका दिसना काँग्रेस ही सांग्यार खंय तरी वीक पडले आसा म्हण? मान्य करता हांव. खंय कित्याक पडली? तूं फेलियर ठरलो अध्यक्ष म्हणून तूं फेलियर ठरलो. म्हाजे कडेन अध्यक्ष कोण केन्ना फक्त 2 वर्स जाल्यात कळ्ळां तुका. पूण संघटन जे आसा ही वीक आसा आनी इल्लें आमगे संघटन जे आसा ही फूल वाडोवपाचो प्रयत्न आमी करतात आनी जातले. कशें तरेन स्टँड तुमी वाडोवपाची कशी तयारी? आतां ह्यो आतां पळय ह्याच मिटींग आमी कॅन्सल केल्ली पूण अशें आसतना मिटींग घेतली. कॅन्सल कित्याक लागून जाली? हांव तेजे काय उलोवंक शकना. पार्टी प्रेसिडेंट आसा हेणे आमकां सांगलें की मिटींग जी आसा ही कॅन्सल करा. आज तुमी मिटींग घेतली खरी पूण मिटिंगेचो उद्देश कितें आहा तो म्हाका दिसता भरपूर जाणां समजवत ना. उद्देश म्हळ्यार कितें होच की आज सबंद गोंयभर बीजेपीन कितें चलयलां कितें रस्ते पळयात कितें मागीर दोंगर कापले म्हणून पळयात आज आमगे ड्रग्साचेर म्हणून पळयात. चंदा मिटींग तुम्ही म्हणला ही काँग्रेसीची मिटींग काँग्रेसीचो बॅनर कित्याक ना मिटींगेक? खंय तुमच्या फाटल्यान काँग्रेसीचो बॅनर कित्याक ना? बॅनर आसलो बाय मिस्टेक तो उरलो खंय तेका हितून घराकडे उरलो. मिटींग जो घेता चंदा तूं अध्यक्ष चंदा हे रिजन न्हू तूं अध्यक्ष एक पक्षाचो अध्यक्ष सांगे ब्लॉकाचो हे तुका सोदता उरलो म्हणपाक सोदता? या मान बॅनर हो केल्लो कळ्ळां तुका. बॅनर आसा बाय मिस्टेक उरलो हांव मान्य जाता. कितें बॅनर जाय हो सांग्या वयली काँग्रेस जे कार्यकर्ता तांकां तुमी कितें हिंट दिल्ले अशें म्हणटात ते की आमकां चंदान सांगलेच ना कितपत सत्य आसा? सगळ्याक सांगले कडेन आसा सगळ्या मेसेज पावला त्या पळय सांगता ही फोट गजाल मातशें समोर हाडचें. खंय तो काँग्रेस मॅन न्हू तूं खंय आपल्याक मेसेज पावून जर तो काँग्रेसी मिटींग येयला हांव म्हणटा तो काँग्रेस मॅन न्हू प्रॉपर. तूं काँग्रेस ब्लॉक प्रेसिडेंट म्हण तुगे काम 2 वर्सांक सारकें आसा म्हणटा तूं? बराबर आसा. आमी एक न्यूज आयकला की तुमचे आतां खंय तरी अर्द वर पयलीं खंय तरी ब्लॉका वयल्यान अकालपट्टी जाला. तुका कितें मेसेज येयला तुमची अकालपट्टी बीन कितें जाला? काय ना मितील गो फॉरवर्ड अशें कितें तुका सांगलें आसा काय म्हण? थोडी लिडरान सांगला गो फॉरवर्ड म्हणून आनी आसा तशें ना की हांव ट्राय करता हांव ट्राय करता म्हाजे वटेन फिल्डींग लावपाची आनी आसतालें कित्याक एकदां पॉलिटिक्सान जालें म्हणटा सकयल देवपाक खूब जाण आसताले इंटरनल पॉलिटिक्स तेतूंतल्यान वयर तोच लिडर आसता ते हांव हें करून हें करतलो. नमस्कार आमी सांगे मतदारसंघाच्या कोळम ह्या गांवाक आसा आनी कोळम गांवाक जी सांगे ब्लॉक जो आसा चंदा वेळीप हेणे एक मिटींग दवरली आनी ते मिटींग पयल्या मिटींगेचो फज्जा गेल्लो आसा जो चंदा वेळीप आसा हेजे बरोबर 1-2 मतां आनी हो मिटींग ऑर्गनायज करता आनीक हितूंक भितर तेणें दाखयल्लें की हांगा सगळे लिडर येतले जो पक्षाचो प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर येतलो किंवा विरायतो जो कॅप्टन विरायतो जो आसा खासदार तो येतलो अशे चोडणकर येतले अशे अनेक बॅनर जी आसली ती लायिल्ली आनी आयज जर मिटींगेक पळय गांवचे लोक आसले पूण जो विशय आसलो तो विशय खंय तरी हाताळपाक जो ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा चंदा वेळीप हो खंय तरी फेलियर ठरलेलो आसा. हांगा लोकांक जर पळयतलो काँग्रेस जर गट करतले जाल्यार खंय तरी एक मुद्दो जाय आनी त्या मुद्द्याचेर खंय तरी चर्चा जावपाक जाय आसली. हांगा युथ लिडर जो आसा मिथिल देसाय आसा तो हांगा आसलो ह्या स्टेजीर आनी तेजे खंय तरी प्रयत्न आसा तेणी सांगले आसा मिडिया कडेन की तेजो प्रयत्न आसा की नेक्स्ट इलेक्शन जे आसा जे विधानसभेचें इलेक्शन आसा 1-2 वर्सांनी ते खंय तरी आपूण काँग्रेसीच्या बॅनरा खाली लडयतलो आनी काही लिडरांचे आपल्या खंय तरी
तरी एक सपोर्ट आसा की टू गो फॉरवर्ड म्हण. पूण ब्लॉक जर पळयत जाल्यार काँग्रेसी ब्लॉक चंदा वेळीप सारकी जर ब्लॉक असले जाल्यार मितील बाजी मारपाक शकता काय कितें हो एक मोठो प्रश्नचिन्ह आसा. आयज काँग्रेसीच्या मिटिंगेक काँग्रेसीचो बॅनर ना हें ताका विचारलें तेन्ना तो आपूण विसरलो अशेंय तेजें मत आसा. पूण बांदणी जर काँग्रेसीची अशी ढळमळीत जाली जाल्यार येणाऱ्या विधानसभेक हीच काँग्रेस बाजी मारपाक शकतालो काय कितें. अनेक प्रश्न आसा. अमित पाटकर आसलो, कॅप्टन विरायतो आसलो किंवा बाकीचे लिडर जे आसा चोडणकर आसले हे जेन्ना स्टेजीर आसना तेन्ना मिटींग ही कसली आसता हो एक प्रश्न निर्माण जाता. म्हणजे एकंदरीत जर सगळें वातावरण पळयत जाल्यार खंय तरी काँग्रेस जी आसा ती खंय तरी घुस्पोन गेल्ली आसा. काँग्रेस खंय तरी निसरट गेल्ली आसा. हेजे पयलीं जी विधानसभा जाल्ली जो प्रसाद गांवकर जो एक्स MLA तेका काँग्रेसीन खंय तरी तिकेट दिली आनी प्रसाद गांवकर हेजो सपशेल धुवा जाल्लो आनी थंय भाजपाचे सुभाष फळदेसाय हे आमदार म्हणून निवडून येयले, मंत्री जाले. पूण खंय तरी प्रसाद गांवकर हो आयज पर्यंत खंय तरी गोलिंग गेल्लो हो भायर सरला हें तितलें दिसून येयल्लें आसा. मग परत एकदा विधानसभेक जेन्ना देंवता तेन्ना काँग्रेस घट करपाक हेंचे कडेन लिडर आसा काय ना हो एक मोठो प्रश्नचिन्ह आसा तो सांग्यार तयार जाल्लो आसा.